हॅलो फ्रेंड्स, आज आमी बटाटे चिप्स करूया घरा कडेन. ओके, तें करपानी आमकां एक बटाट जाय. ते बटाट घेतले प्लस पील केले आनी आतां हांव न्ही मिशिनाक घालता. पिलराचेरूय करूं जाता हें. मग ते मिशीन आहा म्हणून आतां मिशिनाक घालता आनी ते बरेच स्लायसी येताय दाखयता. बरे रावंड येताय ते मिशिनाचे. पातळ जाले सारके. ओके, अशें करून बरें पातळ येवपा जाय. आतां ते निमगे जाले रेडी. बरें सारके ट्रान्सपेरंट अशें जाले न्ही ते. ओके, आतां न्ही उदक दवरलां बॉयलींग जावपाक. तितून हांव इल्लें मीठ घालता आनी विनीगर घालता. विनीगर कित्याक तें मागीर बरें विनीगर घायलें आनी तें बरें बॉयल जाताय आनी क्रिस्प जाताय, सॉफ्ट जावपा नाय. सो तेका लागून तितून विनीगर घालपाची. ओके, व्हायट विनीगर. आनी तें उदक बरें बॉयल जावपा दवरपाचें. आतां मगे उदक तापोलें. आतां हांव तितून न्ही ते बटाट एड करता आनी ते बरें बॉयल करता तितून. आनी आतां सगळें घालता. बरें तें न्ही एक 15 मिनटां तरी बॉयल करून दवरपाचें. बरो उदका हरकत येवपा जाय. ओके, आमचे भुरग्यां चड फाटी बाजारांत बी हाडून दिताय न्हू, ते माल पडटाय. ते केसो तेलां गुताय कितको गुताय आमकां खबर ना. सो आतां आमी घरा कडेन ट्राय करुया. ओके, ते बरें बॉयल जाले. आतां ते आमी ड्रेन करुया. आतां तेणी ड्रेन करून जालें. आतां तेणी आमी ट्रे घेया आनी ट्रेची एक तुवाल घालया. ओके, आनी त्या तुवाल्याचेर न्ही बरें सुकोवंक घालया. उदक न्ही ड्राय जावपा जाय तेजें, मॉइस्चर आसूं शिरीपणा तेका. ना तेल मागीर उदक तेलां पडलें जाल्यार तेल उसळोता न्ही आनी तें ड्राय जाल्यार बरें क्रिस्पी जाताय. तें न्ही अर्बो तें ड्राय करून दवरपाचें. सन ड्राय देखून करूं जाता. ओफ नाजाल्यार फेना पोंदा दवरपाचें. ओके, आतां न्ही आमगे ड्राय करून गायले. ते ओलेले आहाय. आतां न्ही आमगे ड्राय जाले. आतां हें न्ही तेल तापोवन दवरलां आनी आतां हांव तितून न्ही ऑलरेडी एक गायन चोयलां. आतां हांव तितून हे चिप्स घालता. तेका बरें क्रिस्प येता मागीर. सो आमी घरा को केलें जाल्यार आमी हेल्दी आसता न्ही, भुरग्यांक माल बी पडपा नाय. सो आमी घरा कडेन ट्राय करुया. तें न्ही हाफ डन जालें. तें बरें करून स्लो उज्याचेर फ्राय करूंक जाय. चडूय स्लो न्ही आं, मिडियम उज्याचेर. आनी आतां आमगे बटाट रेडी जाले. बटाट 2 भाशेन आसताय. येल्लो बटाट आहाय ते घेतले जाल्यार ते अशें करून काळे जातले. सो ते तोन्ने बटाट आहाय ते घेवपा जाय. ते घेतले अशें करून बाजारांतूच जातले. सो म्हाका तें नासलेलें. आतां आमगे बटाट रेडी जाले. तुमकां मुगे विडियो लायक जालो जाल्यार लायक करात, शेअर करात, सबस्क्रायब करात. बाय.